तेचे विचार म्हणल्यार आतां एक सायडीन लोक मागता डिऱ्यो पळोवपा जाय म्हूण आपले डिमांड, आमकां जाय ती गेर पळोवपा म्हूण डिऱ्यो. दुसऱ्या सायडीन सरकार म्हणटा डिऱ्यो करपा जायना म्हूण. सो हेजेर जायती चर्चा जाल्या फाटले, जावं आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटांनी घेतला, गोवा गव्हर्मेंटूय चर्चा करता. हांव मागता बेगीनचे बेगीन ते जाल्यार सरकारान ऑथॉरिटी आहा तेणी कितें आयदर बरें जावचें जाल्यार डिऱ्यो चलोवपाक कितें जाल्यार सेफ्टी सायड पळोवन करच्यो, ना जाल्यार बंद करपाचें जाल्यार दोनी कित्याक एक डिसिजन घेवन काबार करचें. कित्याक इलिगल चलता म्हणून मागीर पुलिसांकूय बोब पडटा, डिऱ्यो चलता इलिगल, दुसऱ्यांचो जिवूय पेड्ड्यार जाता जाय जाणांचो. त्या खातीर सगल्यांनी कितें तें बरें जें करचें जाल्यार सेफ्टी चडून डिऱ्यो चालू करपाच्यो, ना जाल्यार बंद करपाच्यो दोनी. सेफ्टी जाल्यार सेफ्टी करपाक आयज आख्खे इंडियेक आख्खे संवसारभर जायते तरेची असले चलता, पूण ताका सेफ्टी करून करता न्हू. ते भाशेन सरकारान कितें जाल्यार येवपा जाय इतर न्यू टॅक्नोलॉजी काडपाची, बाबा लोकांकूय जाय दिसता जाल्यार तेजेर आमी कितें पूण बांदया, स्टेडियम बांदपा जाता, जायते तरेचे करपा जाता. तेंगेले आयडिया जाय, सरकारा जाय जाल्यार सरकारान कशे भाशेन एक घेवपा जाता, if तरी ना जाल्यार बंद करपाचें.